तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस जावं येता. दिनवसनाचे मनांत आयचे मीस भेटयता शॉन बरेटो ह्या आमच्या भावा खातीर आनी ताच्या कुटुंबा खातीर ह्या मिसांत आमी मागुया. तशेंच आमी आमचे देवसांवा फुडें घालून आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळीं आसूं. ओपुरबाईच्या भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय आंकवार मारेच्या आनी बागिवोन जुजेच्या शेगुणांनी आमची कुटुंबां आमोरीस लेतित्या कुटुंब करूंक आमचे शिराव आमच्या पाप साहेबान पात्रीस कोर्दे बापायच्या काळजा सारको ही गवडीक चीट बरोवन बागिवोन जुजेचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडलें. एक बापूय कसो आपल्या कुटुंबाक कशे पोरी ताणें आमोरीस लेतित्या कुटुंब केलें हे ताच्या गुणांतल्यान स्पश्ट करून दाखयलें. आंकवार मारिया आनी बागिवोन जुजे खूब दोयाल आनी मोगाळ आवय बापूय जालीं. जाणी देवाचे येवजणेक विस्वाशी रावन ओगेपणी आपली जबाबदारी पाळून आपले कुटुंब मोगाचो फोलेर केलो. कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यांनी आपली जबाबदारी पाळून आपल्या गुणा उद्देशी आपले कुटुंब मोगाचें दारजोणें करूंक कृपा आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच आयज फादर डायगो आपलो जल्माचो दीस समोरंभता. ताचे पासत ह्या मिसा भेटेन आमी मागुया. आनी हे पवित्र दिन फावटे पोरे वंटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोने मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारे बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत वकील सदांच सांगपाक लागले. सगळ्यांक देव आमी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्वेस्पर आमचो मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं आमचे पातकांचे बोगसोणे मागता. आमच्या कन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांकना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याच्या वयचे विनोणेन आमकां सोडवून मेळूं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या
सासना. बागेन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सोम्याचो कोयती तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावन दी. सदांच कालती जायात, दुलोब आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवोट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बरवाशान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव. सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. निर्मळ कालीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. सगळीं म्हणुया. निर्मळ कालीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. काकलुचार देवा, काकलूत करून दाखय. बो कनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचें कोत धुवन म्हाका नितळ तूं कोर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. काळजान सोतूच आसल्यार तुका मानता सायबा. देखून काळजान म्हज्या जाणवाय रिगोय देवा. म्हाका नितळ करशी जाल्यार नितळ जातलो. तर कोर म्हाका धुवन बर्फा परस धवो. सबाब. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. तीर मन घडोवन देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कुडीचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर कोर सांबाळ. तुजें किर्तन सायबा म्हज्या तोंडांत करच्याक म्हज्या ओंठांचेर तूं घाल वाकाणेचीं उतरां. जबाब. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्यांत म्हज्या. उद्गार. कालोखांतलीं काडून तुमकां उजवाड देसांत हाडल्यात देवान. आपली नवलां किर्तूंक देवान तुमकां विंचल्यांत. राजकीय यादनीक तुमी, संस्कार लोली पोरजा, देवा पोरजा तुमी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भुयमा तुका सोम्या. ते उदेंतीचे विद्वान परत वचोना फुडें जुजेक सपनान दिश्टी पडून एका देवदूतान म्हळें, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पडून वच, आनी हांव सांगे पर्यंत तुवें राव. तर हेरोद बाळकाक ना करूंक ताची सोद करचो आसा.
जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन तेच राती इजिप्ताक पळून गेलो आनी हेरोद मोरोसोर थंय रावलो. इजिप्ताक तावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्परान प्रवाद्या उद्देशी सांगलोलें उतर पाळचे खातीर हें घडलें. हेरोद मरतूच देवदूत इजिप्ताक जुजेक सपनान दिश्टी पडलो आनी ताणें अशें म्हळें, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इस्रायल देशांत परतो वच, कित्याक बाळकाचो जीव काडूंक सोदताले ते मेले. तो उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन इस्रायल देशांत परत गेलो. पूण आपल्या बापाय हेरोदीच्या सुवातेर आर्केलाव जुदयांत राजवट चलयता म्हूण आयकून थंय वचूंक भियेलो आनी सपनांत ताका देवान शिडकायलो देखून गालिल्या प्रांतांत गेलो आनी नाझारेत म्हणटात त्या नोंगरांत वचून ताणें ठिकाण केलें. ताका नाझारेतकार म्हणटली अशें बाखणारां उद्देशी सांगलोलें तें हे परी पाळोवन आयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Wakani tuka Krista. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, आमोरीस लेतिसिया कुटुंब हाचे वयर कितें तरी नियाळ करता आसतना एक सादेशीच ल्हानशी घडणी तुमच्या मुखार दवरता. सादो घोराबो तो, आवय घरकान घर सांबाळपी, बापूय सांजे पायच्या हातान परत म्हज्या हातान पावलो. आवय आपल्या भुरग्यांची अपुरबाय पळोवन आपल्या भुरग्यांक वेगून घोवाचें आपणा विशीं आशिल्लें हें हुस्क्याचें मन पळोवन कुशाल जाली. सांजचे वेळार रातच्या जेवणार सगल्यांक तो आंबो खावन कातरून इल्लो इल्लो तो खालो. अपुरबायेच्या भावां भयणांनो, हे सादे घडणेंत न्हू विचित्र म्हणटात तें कांयच ना. तुमी कोणी म्हणटले चिंतले फादर हें कितें सादें तें, एक आंबो पडलो तो मायन भुरग्यांक दिलो, भुरग्यांनी तो आपल्या बापायचो उगडास केलो, बापायन तो परत आपल्या घरकारांक दिलो, हाचेर आमी नियाळ केल्यार कितें वेगळें आसा? कितें तोटाक जावपाचें आसा काय? बारीकूच तें. मोग, हुस्को, सोमजिकाय, चिंतप म्हणटात तेंच न्हू तें घोराबे सांबाळटात तेंच न्हू काय तें जे घोराबे मजबूत करतात तेंच न्हू काय तें आमोरीस लॅटेसिया म्हणटात तो, द जॉय ऑफ लव, मोगाचो संतोष, मोगाची कुशालकाय कुंयतान येता काय ती? धाकटुल्याच वस्तूंतल्यानूच येतात ती. आनी त्या पासून अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, आयज जेन्ना
आमोरीस लेतेस्या मनात विशय दवरून आमी कुटुंबीक जिविताचे वयर नियाळ करता तेन्ना कोण्या आमच्यांनी जोण एकल्यानी हो विचार मांडपाचो गरज आसा. म्हजें घराणें खंय पावलें काय, म्हजो घराबो कसलो काय, म्हजो घोव कहलो काय, भुरग्यांनी ताच्या लागीं आंबो दिल्लो जाल्यार तो म्हजें चिंतपाचो काय, तो खावपाचो काय. तो आयज सगल्या आवयांक तेंच काळीज जाता काय की एक आंबो पडलो कितें आहा जाल्यार हांवें तें म्हज्या भुरग्यांक दवरचें, जाय त्या आवयांचें काळीज तें. पूण भुरग्याचें काळीज काय आपल्या आवय बाबायचें चिंतपाचें. आज ही भुरगीं धाडाचें चिंतलेलीं आहलीं काय, जरी तो आवयन तरी आंबो दनपारच्या वेळार तरी आपल्या भुरग्यां लागीं दिल्लो जाल्यार म्हजो धाडा बाबडो हें चिंतपाचें काय तीं भुरगीं. ओ मामीन म्हाका आंबो दिल्लो, चल हाया गो बाया म्हण तीं दोगांय हांवून दादोशी जावपाचीं काय तीं. बारीक वस्तू त्यो मोगाच्या बाबा भिनानो, बारीक वस्तूंतल्यानूच एक घोराब्याची खुशालकाय म्हणटात ती आमच्यांनी जोडूं येता. आनी देखून आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना पळयता जें कितें बागेवन पावलू एफएसकारांक बरोवन सांगता तेंवूय ल्हानूच, तेंवूय धाकटेंच. एकामेकाचो मोग करात, समजिकाय घेयात, सुस्निकाय हाडात, शांती बांदपाचे खातीर जाता तितलें करात. आपोवण्याक सोंपता ते भाशेन तुमी तें जियायात. एक कूड हे एकाच आपोवण्याक लागून देवान तुमकां आपयल्यान ही आमची क्रिस्ती शिकवण मोगाची भावार्थाची कुटुंबाची म्हणटात ती. देखून आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता तेन्ना सांज जाय हिरो हिरोईन सायबीण माय व्हडलें कितें हायटॅक कितें केलें व्हडलेंशें कितें म्हूण न्हू तें. ओगेपणाचें जिवीत पळयते, कुटुंबाचें जिवीत पळयते, सादेपणान जियेलेलें जिवीत पळयते, ओगेपणान कितें आहा तें सांगलेलो मोग वाटलेलें कुटुंबीक पळयते आमच्या दोळ्या मुखार. तर कितें शिकूंक मेळटा काय, हे 2-3 वस्तू म्हज्या मनांत येतात. पयले सुवातेर आमोरीस कुटूंब म्हणटा हांव तेन्ना भाग्यवंतान जुज आमकां कितें दाखयता काय की लोगनीक जिवीत देवाक कडल्यान येता. आयच्या ह्या शिव वर्तमान आमी पळोवशीत जाल्यार सगळें देवाक जाय तशें. सायबीण मांयक देवान विचून काडली, संदेश पाठयलो की देवाचो पूत तुज्या कुस्म्यान येतलो म्हणून. तिका जाय तशें जावंक ना तें, देवाक जाय तशें. देखून तिणें म्हणलें जावं देवाची खुशी. जेन्ना बागेवन जुजूक देवान विचून काडलो आनी सांगलें पळय तिका पोतीन घेवपाक तूं भिये नाका, तो उठलो आनी ताका जाय तशें करपाचें आसलेलें गुप्ती सोडून दिवंक सोदतालो. पूण म्हाका जाय तशें न्हय, देवाक तर जाय. हांवें तिका म्हजी पोतीन म्हूण घेतलेली, उठलो सकाळचो आनी तिका आपली पोतीन कशी घेतली. आयज पासून जेन्ना शिव वर्तमानान आमी पळयता देवदूत सांगता की हें स्वर्गस्परान तुवें केल्लें जाय, उठ घे बाळकाक आनी ताच्या आवयक वच इजिप्तान. तेच राती बाबडोचो उठ्ठा गेलो. कोणाक लागून? देवाक जाय देखून. जेन्ना देवान पोतून सांगलें आतां वच परत इस्रायलाक, ते आहात ते मेले सगळे, पोतून बाबडो इस्रायलाक येता, देवाक जाय देखून. सगळें देवाचें. आनी त्या पासून त्या उतरांत आमकां मेळटा उतर पाळोवन येवपाक जाय देखून स्वर्गस्पराचें हें सगळें घडलें. देवाचें उतर पाळून येवपाक जाय देखून. त्या पासत आमोरीस लेटेस्ट त्या शिकवण म्हणटात तें लोगनीक जिवीत म्हणटात तें देवाक जाय देखून. घोव कोणें दिला? देवान दिला. बायल कोणें दिल्या? देवान दिल्या. भुरगीं कोणें दिल्यान? देवान दिल्यान. हें चिंतप आहा काय आमकां? हे भाशेन आमी चिंततात काय? आज कितलीं जाणांची काजारां मोगाच्या भावमनांत मजबूत उरल्यान, केन्ना ती मजबूत उरल्यान जेन्ना घोव बायलेन आपल्या घोवाची कडेन अस्कोतां अडकून घेवन कडेन सोंसलें जायते म्हळें देवान दिलोलो घोव न्हू तो म्हाजो, साक्रामेंताचो न्हू तो, सांबाळलें काजारी जिवीत. कितल्या दादल्यांक कडेन आडकोड जावंक ना आपल्या बायलांक कडेन पावटी मानून घेवपाक. पूण ताणें बाबडेन तशेंच चिंतलें बायल न्हू ती म्हजी, साक्रामेंताची गोरकान न्हू ती, देवान दिलोली न्हू ती, दवरली. जिवीत कितें सोंपें जालां म्हणून, लोग्नीक जिवितान कितें कांटे तोपोनात म्हणून. आज तुमी एकामेकाक विश्वासी आसात, इतलीं वर्सां लोग्नीक जिवीत जियेल्यात तेन्ना दोंगर चडोवंक नान, पावस पडोवंक ना, कांटे तोपोवंक नान, जालां जायतें. पूण अजून पासून विश्वासी आसात. कित्याक? देवा मुखार दिलोलें उतर तें उगडास येता. घोवाक सोडच्या वेळार, बायलेक सोडच्या वेळार देवान जोडलोलें मनशान मोडूं नये. देखून आज कितलीं काजारां पळय उरलीं, पूण कित्याक जायत तीं काजारां बेश्टीच मोडटात तीं. एक वरस जियें जायना पळय थोड्यां कडेन. थोड्यांक एक सुमोन जात थिंगा आहा, घोव जोड जाता थंयसर. कितू सांगताय थोडे फावटी एक चान्स दी म्हणून थंयसर जालो उजो. काबार काजार नाका म्हाका घोव, नाका म्हाका बायल. कितें सांगपा जाता? सांगल्यार सगळें आपणाचें, म्हाका जाय तशें. अरे कित्याक तो हो जाता? ना फादर म्हाका जाय तशी बायल चलोना, म्हाका जाय तसो घोव चलोना. सासमाय हाती सांगता सून मुगे आयकना, सून सांगता सासमाय मुग्याक चोयना. जालें सगळें मुगेलें. आमकोडे भूत घेवपा येताय, कित करपा जाय तें आयकले उपरांत सांगिल्लें जाल्यार तें तरी मना वयता. तें सांगिल्लें जाल्यार तूं नॉक फादर, घोव केसो तो एसो दिसोता. तूं नॉक फादर, बायल केसो ती एशी दिसोता. रोडल्या काम जालें फादर ते गेली.
सासमाय कित्याक तो सुन्या मागीर सांगितलें जाल्यार फादर तुमकां काजार जालें न्हय तें बरें आहाय तुमकां सासमाय सुने चोयलें तुमी सुने कित्याक सांगितलें जाल्यार ती आपणागे गिरगीर गुणाय थिंगासर म्हणटा सगळें तुमगेलें तुम कोताय तुम चिंताय तुम चलताय तुमकां जाय म्हणटा ते भाशेन सगळें मुगे भाशेन जावपा जाय तें देवा भाशेन जाता काय जेन्ना जिवितांत केन्नाय काण टपल जाल्यार हे कांट्यांतल्यान त्यो म्हाका कितें शिकयता देवागे उजवण कितें काय हे शिकयले आमी भोव थोडी केते वस्तोरे घरखान्याक विसरचो ना जालीं जायतीं वर्सां जेन्ना हांव पणजे आशिल्लो तेन्ना बांबोली श्रायनांतान कावन्सिलिंगाक वयता तेन्ना आयिल्ली बाबडी दुकानच्यो झोऱ्यो करून फादर हांव नको कितें करपाचें तें म्हाका वाट दाखय म्हण कितें जालें म्हज्या घोवांनी बायले घेयना म्हूण सांगपा लागली खंयची बायल तुमी म्हाका सांगात हांगासर आसतली जेन्ना तूं जाणा की तुजो घोव दुसऱ्या बायले घेयना जाल्यार तें सोंसतलो खंयचे बायले कडेन हें मानून घेवपा जातलें जेन्ना तूं आसतना तुजो घोव दुसरे बायले कडेन अफेअर आहा पूण जेन्ना तुका गोमान येता तेन्ना कितें जावचें ना काय आल्ली बाबडी ती सोदताली वाट फादर सोडून दिवं घोवाक 2 जाण भुरगीं आसात तातूंतलो एकलो मेंटली चॅलेंज्ड बाबडो आसलो घुसपल्या जिवितांत तशेंच पासन्स काडून शिकून 2-4 फावटी येवन कावन्सिलिंगाक इल्ली गोठाय घेवन बाबडी आपणाक घोवाक आसा तसो मानून घेवपाक शिकली त्याचें कितेंय जावं तें फादर म्हणपाक लागली म्हजीं भुरगीं आसात घरा वता हें आजून विसरूंक ना हांव देवान दिलोलो न्हू फादर तो साक्रमेंत जोडलेलो न्हू आमी आयज जरी तर म्हजो घोव सोकलाक निसरून पडलो आनी दुसरे बायलेचें ताळलें जरी तर तो म्हाका अविस्वाशी जालो जाल्यार हांवें साक्रमेंत तोडपाचो साक्रमेंत मोडपाचो हे भाशेन चिंतोले हांगासर कितल्यो बायलो आहात हे भाशेन चिंतोली आनी साक्रमेंत सांबाळटली आयज आमकां कितली मेळो येताय काय रिजांव आहा घोवाक सोडपाचो कित्याक ही हॅज नॉट बीन फेथफूल टू यू तोरी आसतना पळय देवान दिलोलो साक्रामेंत म्हण सांबाळून आयज पासून तशींच येतात गोवय सुदरवला सगळ्यांक दुसऱ्यांक सोडून दिला आपल्या फॅमिलीच्या जिवितांत दिल्लो भितर सरला बाबडो तरी ते घावे आसात ते घावे घेवन काळजांत आसा साक्रामेंत तो देवान दिलोलो सायबीन मायान भाग्यन जुजा शिकयतात सांबाळूंक जाता काय मोडटा ते साक्रामेंत आमच्यांनी जेजून दिलोले देवान दिलोले म्हूण ते परतून घडूं येतात काय सायबीन मायची देख आमकां भाग्यन जुजेची देख आमकां दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणांनो आमी पळयतात तातूंत काळजीदारपण आसा डू यू थिंक इट वॉज इजी फॉर सेंट जोसेफ एंड मदर मेरी टू लिव द मॅरिटल लायफ द वे दे लेफ्ट सगळें सोंपें आसलें ताका देवान विचून काडलेली म्हणून कितें भांगाराचे भुशेन जेयतालीं तर ती उठ घे बाळकाक हो साक्रामेंत सांबाळपाक आनी हांगपार मरे सोंपें आमकां दिसता तो न्हू तें आमचे भाशेन मनशां ती स्वप्नांत येयलोलो राती उठ म्हूण सांगतले कळून कितलीं जाणां आमी कडेन गुणगुणपाची हें केसो टेन्शन सायबा बेस्ट टायम वय म्हणून जातालें थिंगासर जोलोवन दितना कुसऱ्यान बाळूक आसा ताका जोलोवन दिवपाक जागो ना खूंय भोंवपाचें खंयच्यान कितें हाडपाचें आतां हो जाला ताका आनी कोण मारूं सोदताय म्हूण हिंग वच म्हूण सांगता इजिप्तान थिंग तो जालो थिंगसर म्हणटा परतून इज्रायलांतले कितल्या आडकोडी मध्ये ती जियेली ना काय आपलें कुटुंब सांबाळलें ना काय तेणी बिकॉज दे वे करेजियस टू प्रोटेक्ट द सॅक्रमेंट आज मोगाच्या भावान आमकां काळजीदारपण जाय स्वताचो ताळो उखलतलो जाल्यार वायटाचे निशेध मारतलो जाल्यार आज आमकां काळजीदारपण जाय नाजाल्यार जायना तें गोंय जरी तर आमी सांबाळूंक सोदता जाल्यार आमकां काळजीदारपण जाय हे 40 आमदार आहाय तांकां जाग्यार घालतो जाल्यार काळजीदारपण जाय लग्नाचो संस्कारूय सांबाळपाक आज काळजीदारपण जाय कित्याक हे पळय काजार जालेलीं कोसळून पडत आसात हांव कावन्सिलिंगाच्या हातूंत आसा फॅमिली सर्वीस सेंटरांत हातूंत येतेले केसीस येतेले वस्तू दूख भोगता ओरोस जावंकूच ना 9 म्हयन्यां भितर 10 म्हयन्यां भितर देवान ताका भुरग्यान दिला थंय बातिजादाद जावपा आहा खरें म्हणल्यार पावलो बिशप सावजा एनरोलमेंटाक जालें 2 सुमनां कावन्सिलिंगा येयलोलीं जात ते भाशेन आदार दिलो सांबाळपाक चुक्यो जातात ना न्हू पूण सगल्यांनी बरे भाशेन ओळखून घेवपाक जाय न्हू न्ही एकामेकाक आदार करपाक जायो न्हू तो बोटीचेर काम करतालो आतां जालीं 2 सुमनां कितें आयल्यार हांगासर परतून तीच केस्तांव जेन्ना भुरग्याक जोलोम दिवपाक जाय तेन्ना मायंगेर गेलोले थंयसर सासमाच मध्ये आनी तेच्या नोंडे मध्ये ताचे जाय घोवाचे भयणी मध्ये जाय ते उजवतो कितें जालें सगळें केस्तां कोफू जावं सगळें आनी आज जेन्ना ते मागे गेले तेन्ना तो सांगता फादर सगळें नांव पिड्ड्यार केलें फॅमिलीक आपणाक गेलें अरे बाबा उलोवया ना कांय ना उलोवपाक नाका म्हाका बायल लोकां सांगूंक गेल खंय ती सासमाय पेजे भुकी येता म्हण सर चल्लें रेजांव करपाक गेलें वय फादर म्हणटा जायत केलो म्हणटा पूण काजार जालो भयण त्या घरा रावता ते केसो रायट आहा काय आमगे काजारी जिवितांत मेतेर जावपाक थंयसर म्हणटूच हांव मोगाच्या भाव भयणांनो
काळजीदारपणाचे म्हणटा तेन्ना जाय ते तुमच्या हातांत आसात. काजार मोडटात, गोच्ची मोडटात, थोड्यांगे सासम्यांगे जीब लांब, थोड्यांगे सुनेंगे घमंड लांब थंयसर. एकमुका गेले आयकतलें कोण ना, थोडे मामास बॉय म्हणून आहाय थंयसर. काजार जाचना आदी थोड्यांगे कांय खबर आसना, काजार जातोच मागीर सगळें उक्तें जाता. तेदो मोगाच्या बाबा मेनांदो काळजीदारपण साक्रामेंत सांबाळपाक कोण आहाय काय? अचय काजार जाल्यार 12 वर्सां जालें तेंचे. 7 वर्स मोगान आहलेलें. एक बाय आहा तांकां, ताजे पयलीं उजो कितें जाल्लें गेल ते पाट व्याज येयलो तेदो ना, मातशें कितें जालें चोयल्या गेलो मस्ता थंयसर. आतां बाबडो येयलो आहा थंयसर, आपणागे भुरग्याक चोवपाक पासूं दिता. सो 7 वर्सां जालां भुरगें. निमाण 2-3 वर्सां आपूण चोवूंकू ना म्हणपा लागलो फादर. गेल ते पाटी व्याज येवन 2 म्हयने व्याज वयता तेदो ना, वयश ना दी मस्ता भुरग्याक चोवपा जाय म्हूण गेलो. कित्याक बायलेन कंडिशन घायलो हूंय, हांव तुमगे येवपा ना, तुगे मायको रावपा म्हाका जायना. तुका तर बाये चोवपा जाय, तूं आमगे मायंगे येतलो, आमगे हातीन तूं चोवपा येतलो म्हूण गेलो बाबडो. वयश ना दी भुरग्याचे नदर घातो म्हूण थंयसर देराको पावत थिंगा हय सासमाय सांगो थंय सुण्या कोणाचो चोयल काय म्हूण. ही सासमायगे उतरां येता थंयसर. एसो सासमायो एसो सासपाय आहाय जेन्ना काजारे जिवीत आपल्या भुरग्यां सांबाळपा सुवातेर तेंगे पोश्टाय ते थंयसर आनी उज घाताय. आमी म्हणटा प्रॉब्लेम जाताय, जायनाय न्हू. कोण सांगलो आहा की काजारां कांटी नाय म्हणून, सगळ्या फुलां मेळटलीं म्हणून? कोण सांगलो आहा की काजारी जिवितांत तुफान नाय म्हणून? पळय तांकां तुफानां सांबाळपा जाय वय की ना. तुम सासमायो सासपाय आहाय ते नॉंडो जावो हिंगा आहाय ते कितू आदार कोत्ताय काय तुमच्या भुरग्यांक? टू रिकन्सायल कितू सासमाय आहाय त्यो माय आहाय ते आपल्या पुता सादा आसरे बाबा भोगोश तुगे बायले काय केला काय न्हू. कितू जाणां ते काडीच येत काय? काळजीदारपण पळय. जेन्ना कोश्टां दुकान वादोळ मोडाक सांपडटात लग्नाची जिवितां, काळजीदारपण तो साक्रामेंत सांबाळपाक आसा काय आमकां बोड? आसा काय आमकां गिन्यान? आसा काय आमकां कुरपा की सगळा काजार तो साक्रामेंत पडटा तो पळोवंक दिना जावपाक, सांबाळपाक साक्रामेंत लग्नीत जिवीत पवित्र दवरपाचें काळजीदारपण उरलां काय? ओ एनाल्मेंट सोंपें जालां. असोय काल फादर पॅट्रिकल ट्रायब्युनल हातान आमची गजाल जाता असो सांगतालो. ही एलोन इज हँडलिंग 70 केसीस एलोन. एकलो पाद्री पळय एनाल्मेंटाच्यो 70 केसीस आहाय ताच्या हातान. तेज भायर दुसऱ्या पाद्रींक कितें आहाय ते तुमी मेजाय. पयच्या एका दिसाक 6 अपॉयंटमेंट्स येयले ताका. 6 जाण येयले एनाल्मेंटाक विदाउट अपॉयंटमेंट. सो यू इमॅजिन काजराच्या साक्रामेंताच्या आमच्या हुंय पावला आतां आयकिलां. आनी कित्याक काय थोडे आमच्या तोंडार मारतात, फादर तुमगे मॅरेज कोर्स केसोलो, तुम कितें शिकयताय तांकां, कितें सांगताय तुम तांकां? इतू बोबाट मारू न्हू, इतू सांगो न्हू, ही काजार मोठाय कितको न्हू. पादिकार बाबा आपणागे तयारी करता, मॅरेज कोर्स आहा तितून आमगे भर घाताय, करपा आहा तें सगळें कोताय. पूण हें तोकलें भजें कितें वयता काय म्हणटा म्हाका. ऑनलायन कोर्स आतां चालू आसलोले 8 दीस जाताय थिंगा हाय ऑनलायन कोर्स केलोलो. लॉगीन लेट जालोलो, एक सेशन चुकल ताका, दुसऱ्या सेशना मोदेगात लॉगीन जालो थंयसर. सर्टिफिकेट धाडूंक ना. आतां सर्टिफिकेट व्हरोन ऑफिसां येयला. तेदो विचारता कोणे बाबा तूं लॉगीन जाल तेदो ना, खंयची टॉपीक चलताली, कोण फादर उलयतालो, तो हय फादर खंय ओकलांचो हाडाचो हें सांगप थंय गेलें न्ही सर. कितें उलयलां, केसो टॉपीक जाल्या, त्याच फाटल्यान कोण कितें उलयलां कांय ना. माकडा भाशेन हांसप थंय गेलें. आतां सर्टिफिकेट हारो येयलें पळय आतां. ऑनलायन कोर्स केला, कितें तरी गेलां, कितें तरी शिकिलां जाल्यार हाल काजारी जिवितान उत्तो कितें काय तांकां तूं सांगोन करूं न्हू. जेन्ना आमी शिकयताय तांकां काजार म्हणल्यार साक्रामेंट कांय सांगो नकोय. काजार म्हणल्यार एक कोरार कांय सांगो नकोय. काजार म्हणल्यार आपोवणे आसताय बसोन थिंगा थोडे कित्याक उपकारता काय. आनी त्या पासून मोगाच्या बाबा भयणानो आज अकोल न्हवऱ्यांक पयश जाल्यार तेंगे तयारी म्हणटा ती कितें म्हणटा तेंची रोस काडप, होजने मारप, दोश करप, लादायीन करप, डेकोरेशन चोवप हो हुस्को तेंगेलो. काजारे जिवीत एक जबाबदारी, काजारे जिवीत एक खोरार. साबीन माय आमकां आज शिकयता ताजेर आमच्यांनी भर घालूं येता काय आनी काळजीदारपणान आमच्यांनी साक्रामेंत सांबाळूंक जाता काय. तिसरे सुवातेर मोग, बुन्याद लग्नीक जिविताची. तुमच्या लागीं जर आमी विचारीत वॉट इज द फावंडेशन ऑफ अ रिलेशनशीप ऑफ अ लव म्हणल्यार ऑफ अ मॅरेज म्हणल्यार इट वील बी इजी आन्सर लव. फादर मोग, मोग नासतो कांय जायना. मोग बुन्याद काजाराची देखून सगळे मोगाचेर दवरलेले आसा आनी मोगान गोराबो मजबूत जाता. पूण आज विचार येता म्हाका कोलो मोग काय तो, केसो मोग काय तो. मोग म्हणटात तेन्ना कितें काय ते सायबीण मायांनी झुजाक पळयात तांचे सगळे मोग नासलो काय. हो मोग पवित्र, हो मोग खोल, हो मोग निजाचो, हो मोग खात्रीचो, हो मोग सुरक्षीत. त्या पासून तो म्हाजो मॅरी बागेन झुजे म्हणटात तेन्ना दे कूड ट्रस्ट इच अदर. कोण ते तरणाटे चेडूं पळय, कोण तो बागेन झुजे इतल्या वर्सांनी पिरायेन भोल्लोलो तांचे मदें सोयरीकत कशी जाता काय.
आनी ते पासत आपुरबायचे बाबा भयणानो तांचे लोग्नीक आहा ते वॉज नॉट अ लव मॅरेज. खंय बरयलेलें आहा काय की सायबीण माय आनी बागेवन जर खंय भोंवोंक गेल्ली, खंय गार्डनां बसलोली, की माडा मोळां सोत्तल मेळ्ळोली, वो येडेर आहलोली, आतां दोनशी जण पासे वयताली, 7 वर्सां मोग काय तेंगेलो, 4 वर्सां मोग काय तो उतर जालोलें पळय. देवाची उतराच एरेंज मॅरेज म्हणलेल्या भाशेन थंयसर तांच्या जिवितांत कांय येवंक ना काय. मागीर एकामेका सांगातान जियेत आसतना तांचे मदें कांय तुफानां बुफानां येवं नात काय. सांबाळलें पळय ताणें न्हू. हेंगे मोग 7 वर्सांचो 6 वर्सांचो मोग म्हणटाय हेंगो 3 वर्स काजार जिया जायना पळय. 12 वर्सांचो इश्टलो आसतो मोग खंय तेंगेलो हेचो केसी सामको येताय थिंगासर. जाल्यार तुमगे 7 वर्सांचो 5 वर्सांचो 6 वर्सां मोग म्हणटाय तेदोना 2 वर्सांय जिये जायनाय तुमचे कडेन. म्हणटच तूं मोगान भोंवताय तेदोना कित कोताय काय ती अकोल न्हवरो केसो काय तेंगे मोगा गजाल्यो तेंच तें. मोग म्हणटात तेन्ना सांगपाचें यू आर माय स्वीट हार्ट, यू आर माय डार्लिंग, यू आर माय शानी, यू आर माय बुनी, यू आर माय कुलकुली, यू आर माय लाजुली, हे वस्तू सगळे सांगपाचे थंयसर. देखून तो न्हवरो पळय व्हंकले घेवन कोले येडेर बसला आसतना व्हंकले सांगता शाना आय लव यू सो मच. कोले उदक सुकोत थंय पूण तेगे मोग सुकपाना. तितून मदें ती आहा तें सांगता आपूण तुजे पासत नोकेत्रां मेजून तयार आहा खंय. देखून मोगान आसतना अकोल न्हवरो न्हू दोंगोर चडो जाणाय ते उज्यांचे चलपा जाणाय तें काण टोपल्या तेंगे रगत तेंगे येयलें ना. व्हंकले कितें सांगपू हांव तुका सुखान दवरतलो, हांव तुका कांय दूख दिवपाना, तुका काण टोपलें म्हाकाय काण टोपतलो. हेचे मोगा काणयो काजार जाचना आदी थंयसर. काजार जातो सगळो गोड हे कितें 20 पोणाक दोगांय पडलीं सकलाक. काबार काजार म्हणटात तें. ओ मोग काय तो ह्या मोगाक तयारी करतात काय आमी. लग्नीक जिविताची मोगाची तयारी म्हणटात तेन्ना असल्या मोगाचेर घराबो बांदूंक येता काय. मोग आपयता बागेवन झुजेन केदो सायबीण मायक आय लव यू म्हणलो म्हण कोण जाणा. आनी सायबीण मायन केदो बागेवन झुजे हांव तुजो मोग कोत्री म्हण सांगलो म्हण कोण जाणा. सांगोकूच ना आसतलें पूण तेंगे कोरण्यांतल्यान विस्वाशीपणांतल्यान एकामेकाक ताणें मानून घेतलो. ओग्यापणांतल्यान ताणें आपल्या मोगाची कात्री दाखयली आनी ती शिकयताय आमकां. मोग म्हणटात उतरांची बडबडणी न्हय. मोग म्हणटात ते उतरांनी काणयो सांगतात तातूंत न्हय. मोग जिविताच्या कोरण्यांनी लिपलेलो आसा. मोग म्हणटात ते ओगेपणान घोवा पासत करप, बायले पासत करप, भुरग्यां पासत करप ओगेपणान कोरण्यांतल्यान दिश्टी पडटा. त्या मोगाची कात्री आज पळय ती दितात. त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो आमोरीस लेतेसिया कुटुंब हाचेर नियाळ करता आसतना आमच्या घोराबे परतून त्या जाग्यार हाडपाक. हांव नोको आमच्या घोराबे खंय पावल्यात ते. हांव नोको तुमच्या घोराबे खंयचे परिस्थितीर पावल्यात ते. कोणाचो गुन्यांव म्हूण करपा खातीर म्हूण न्हू. जोण एकलो जाणा आपणागे घोराब्यान केसो तुफान येयल्यान आपणागे घोराब्यान कित घोडां आनी आपणागे घोराबे खंय पावल्यात ते. पूण परतून हाडूंक जातात काय आमच्यांनी. बोक्षिपाक जाता काय. सासपाय कोण आहात तांणी बरे भाशेन आपणाच्या भुरग्यांक समजावंक जाता काय. कोण चुकता ताका एकटलो बरोसो आदार दिवन परतून कितें तरी घोराब्यान जें कितें तेन्नाचें आशिल्लें तें हाडूंक जाता काय. सायबीण मायचे परबेक आमी तयार जाता. नोयनांत वांटो घेतलो म्हणून तितल्याचेरूच जायना तें. हांव निहाळटा कितें काय. म्हज्या घोराब्याक सायबीण माय कसो आदार दितली काय. हे सायबीण माय कोणा मागतात तेन्ना म्हज्या कुटुंबा खातीर हांव कितें मागतलीं काय. हें मागुया. सायबीण माय आमचें शिंराव, जेजू आमचें शिंराव. घोराबो तुफानाक सांपडला फुडें तो समजोवंक सोदिना, तें बक्षणें दिवंक सोदिना. पूण तुज्या लागीं जाता सायबा. तुवें घडलेलो साक्रामेंत तो देवान जोडला मनशान मोडूं न्हय म्हणलां जाल्यार ह्या घोराब्याक तूं राख. कित्याक आमकां जाय ते घोराबे आमोरीस लेतेसिये घोराबे. सगळीं उबी रावया. आनी बापा मुखार थोडीशी मागणी आमी आतां घालुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी मारेच्या आनी बायगून झुजेच्या गुणांचेर लक्ष घालून आपल्या हाताखाल आसलेल्या कुटुंबाची सेवा करूंक आनी आमची कुटुंबां आमोरीस लेतिता कुटुंब जावून देवाच्या उतरांतल्यान शिकोवन दिवंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नांवान बापा
सरकारी फुडाऱ्यांनी आपणाक एक कुटुंब आसा म्हूण वळखून पोरजेची सेवा करतना सगळ्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अडचण्यांक सांपडलेल्या कुटुंबा सवें दया दाखोवंक आदार करूंक पावल्यार म्हूण बापा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, Emmanuel kotang Tuhan. Jezusia nawan Bapa, Emmanuel kotang Tuhan. क्रिस्ती कुटुंबाच्या वांगड्यांनी बायगून जुजेच्या जिविताचे नियाळ करून ताचे गुण आपणावूंक आपली कुटुंबां मोगाच्या आनंदान भरलेली कुटुंबां करूंक कृपा आनी बळ फावो जावंक बापा लागीं मागुया. Jezusia nawan Bapa, Emmanuel kotang Tuhan. Jezusia nawan Bapa, Emmanuel kotang Tuhan. आयज फादर डायगो आपलो जल्माचो दीस सोमोरता. ताका कुडी आत्म्यांची भलायकी आनी ताचे कुटुंबाचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद मागुया. Jezusia nawan Bapa, Emmanuel kotang Tuhan. Jezusia nawan Bapa, Emmanuel kotang Tuhan. Bo mogar बापा ही असली आमची मागणी ती तूं मानून घे आनी आमकां दर एकल्याक आमच्या कुटुंबान तुजोच मोग अणभवूंक मोयपासान एकामेका सगळें जिवंक हुस्क्यान भरलेलीं मनशां जावंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नवी. Amen. Shanti Vita Deva Peria Mogan Lingo Moji Vopli Gurungeta Nafi Mata Shanti Vita Deva Peria Mogan Lingo Moji Vopli Gurungeta Shanti Gorung Tuwon Mafi Mapta Shanti Dita Deva Peria Mogan Lingo Moji Vopni Gorung Geta Mafi Mapta Shanti Dita Deva Peria Mogan Lingo Predicavam bine mocentum cembolidan sor podbedare de bapak manta toslen saumun magat. हे तुमच्या आदरते बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. देव आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या पुतान आंकवार मरितान जोल्म घेताना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना
पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपले घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आनी अशें आमचे भेटोनी तुका मानता तसली जावंक क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर्वपदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार आमी नोमान करतना एकाच तळ्यान आमी तुका वाखाणटाव. तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वोडबीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलोय. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दरबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरून सोंसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासूंक तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणीक कराराची हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमची पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासात करात. बावार्थाचो गट परगोटुया. सुन्याचे सुवावी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोळ जोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंक वारे मारे देवाची माये सांगाती भाग्यवंत धर्म दितांक आनी सर्व काडी तुका मानल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंड्याची आज्ञा मनान धरून ताणें नुशी करून प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या नेक आमी बरवाशनांत वेखतां. तर आमकां तुजे दार काकलुतीन सौर पातकांतली सुटोय आनी सौर आकांतांतली वाटाय. समिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्म दितांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावांतल्यांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटात ती शेडीच्या जेवणांत आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तूं एकल्या सुत्रानच म्हाका भलायकी मेळटली.
mosto amistade ikutuptes ami balso moga uptes Jesus nila ekutania am kagelia aplat moga somiam lengo ekatsunia am kawando doikuskun amisanya Jesus jiku amisogli Jesus mosto amisane Pratuya Konwaria Bapa Bagyong Tangpar Marekai Samiman Ditana Tuve namka Sorgicha Jeunada Doshi Kelia Dekunami Santos Borid Saliam Ani Viswasana Tukanta Ulo Marata Tias Tangpar Marici Dek Gevuna तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्लें सोडवणेची भक्तीपणेन चाकरी करूंक आमकां सदांच करपारी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी मोगाळ बाबा भयणानो आयज मिसाची भेट भेटयल्या फादर फ्रँको तीच भाशेन आयज प्रवचन केलां फादर आल्बानो फेर्नांदस फादर आल्बान नाबिलच्या फिरगोजेंत जायतीं वर्सां फाटीं पातकूर कसो वावुरला आनी आतां डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर माडगांव हांगासर तो काजार जातोल्यांक आनी काजार जाल्ल्यांक आपलो भरपूर आदार दिता तर आयज आमचे मदें येवन देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताणें आमच्या कुटुंबीक जिविताक संदेश फावो केलो त्या पासत ताका आमी शाबासकी दिता देवाचो आशिर्वाद ताचेर ताच्या बऱ्या वावराचेर आमी मागुया सगळ्या सिस्टरींक वॉलंटियर्सांक PPC वांगड्यांक गायन मंडळाक वेदी सेवकांक देवाचें उतर पोरगोटूंक आनी सेवा धरून वाचूंक आदार करतल्यांक क्रिस्त प्रसादाच्या असाधारण मुणयाऱ्यांक ट्रॅफिक सांबाळटल्या कॉन्फ्रारीच्या भावांक सगळ्या तरणाट्यांक आनी सांक्रिस्तींत वावुरतल्या मानवेल आमच्या भावाक आमी दिनवासता आनी तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता नव्यानाच्या दिसांनी मिसांची मांडावळ सकाळीं 5:15 6:30 7:45 9 वाजता तेच भाशेन सांजी 5 ते 6 वाजता पवित्र संस्कार आमकां बोजून आनी तेरसाचे मागणे आनी ते उपरांत 6 वाजता नोवेनाचे मीस कुमसारांचो वेळ सकाळीं 6:15 ते 9 वाजता पर्यंत तेच भाशेन सांजे 4:30 ते 5:30 वाजता पर्यंत भायर सरतना लूट करची न्हय सकासायन भायर सरचें फाटीं आसात तांणी पयलें भायर सरचें
एंट्री आनी एक्झिट गेट आमी सगल्यांनी पळयल्यात भितर सरतात त्या गेटींतल्यान भायर सरचे न्हय म्हजे दावे वाटान बसून आसात तांणी शिमितेरी सरशी आशिल्ल्या एक्झिट गेटांतल्यान भायर सरचें इगोर्जे फुडल्यान आनी म्हजे उजवे वाटेन बसून आशिल्ल्यांनी पोस्टा लागीं एक्झिट गेट आसा त्या गेटींतल्यान भायर सरचें आमचे व्हॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडावळ तुमी सांबाळची आमची फिरगोज तरणाटी आमच्या फिरगोजेचो कॅलेंडर विक्रेक घेवन आसात आनी ह्या कॅलेंडराचेर आमकां आमच्या नावेलच्या फिरगोचेची सगळी म्हायती वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा एका कॅलेंडराचें मोल फकत 50 रुपया तुमी तो घेवचो तुमच्या घरांत लावचो आनी तुमच्या घरच्यांक आनी शेजार सामाऱ्यांक इश्टांक तुमी तो पाठोवचो आमची मांडोपा वाड्यांतलीं भावां भयणां दोनूय वाटांनी कॅन्टीन घालून आसात थंयसर खावपाच्यो वस्तू मेळटात तर त्यो घेवन तुमी आदार करतल्यात म्हूण आमी आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा इगोर्जेंत भितर आसा त्या इमाजीचो उमो घेवंक फुडें सरचें न्हय पूण भायर जी व्हडली इमाज आसा तिका पयसूच रावन मान बागावन तुमी नोमान करचो सगळे एसओपी सांबाळचे आनी डिस्टन्स तुमी दवरची आमच्या इगोर्जेंत आमी पेटिशन बॉक्स दवरलेलें आसा थंयसर त्या बॉक्सांत तुमच्यान तुमची मागणी बरोवन हाडून घालूंक येता आख्खो दिसभर आमच्या मागण्यांचो जोमो आमच्या मागण्याच्या कुडांत ही मागणी देवाक उबारता तर तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान तुमची मागणी ह्या पेटिशन बॉक्सांत घालूंक जाता देवाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया सर्वेस्पोर तुमची सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार रुजाय सायबिणीक मागणी ए भोव पवित्र आंकवारी भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक जावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां म्हज्या मागण्याच्या खोतखोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे ह्या वेळार मारीची विणवणेन तुजी सगळी मागणी देवाक उबार ही देवाची माई हे मोचे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे नोमान कुरपेन बोललोली हे मोचे नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकतां हे संस्थोळ्यांचे बुजवंडारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो तोच संतोशांत हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां हांव तुजे कडेन खोतखोत्यान मागतां ज्या खोतखोत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलोले उपकार म्हाका मेळय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सगळीं बाराबर मारीक उलो करून बाराबर म्हणुया नमान मरे कृपेन बोलरे सर्वेस्पोर जिताय आसा ओस्ट्रियामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई बापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन